सुवर्तेपणान एकूच हांव आमी आतां सुरू करूंक येता. आमचे बरोबर आनी आमच्या गांवच्या बरोबर तूं राव. आनी एकेका समुदाय पासून जेन्ना आमी मागतले हांव आमचेर तुजी कृपा ओतय. उदी ह्या पुरसांवाच्या आदारान आमी पावार्थान बरो तूं आमकां शिको. त्या क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं आतां एकूच वेगळे ह्या वर्साक आमी कोत्तेले हांव ते पुरसांवाचे सुरवातेक सायबीमायचेर इमाज आसा ते वाहन वेगळे आदली अशें तय जावचे ना. आतां की ते वेहिकल गेले म्हणटकच सुमाराचो लोक मुखार वेतलो. Thank you.